नमस्कार, प्रुडंट मिडियाच्या खबरा चित्रांक तुमकां येवकार. पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. आयटकाच्या बॅनरा खाला मायनिंग उद्देग आनी कामगारांचो पणजे मोर्चो. बंद केल्ले मायनिंग बेगिनात बेगीन सुरू करचे, पोटा पाण्याचो उद्देग सुरू करचो म्हूण मागणी. लिझांची पावणी नाका. शेकवाल्यांचो शेक धोरणाक खर विरोध. पणजे मोर्चो पर्यटन खाणे मुख्यमंत्र्याचो निषेध. धोरण फाटी घेवपाची मागणी. शेकवाले म्हणतात धंदो परवडपाचो ना. सरकाराक दिसता धंद्या इतलीच सुरक्षा म्हत्वाची. मुरगाव बंदराचेर येवपी कोळसो 4 आनी 5 नंबर बर्थाचेर देंवोवपाची तात्पुरती वेवस्था. हायकोर्टांत चल्ल्या सुनावणी. एमपीटीच्या चेअरमॅनान घेतली ताकतिकेची बसका. कर्मचाऱ्यांक दिली गंभीर परिस्थितीची कल्पना. असनोडे बाजारांत पडलो वोड. 10 दुकानांक बसलो मार, 4 दुकानांक काबार. 10 लाखांचे लुकसाण. असनोडे बाजारांत सकाळच्या आदेशाक ट्रॅफिक जॅम. गाडयो सोडल्यो पयरा अडवलपालच्या. आनी खेळ म्हळ्यार राज्य पावड्यावेल्या बॅडमिंटन सर्तींत तेजन फळारी आनी अनुराग प्रभुदेसायाचें दोट्टी येस. खबरो विस्तारान. आयटकाच्या बॅनरा खाला मायनिंग उद्देगांतले कामगार आनी ट्रकवाल्यांनी बिरेस्तारा पणजे मोर्चो काडलो. गोंयचे बंद केल्ले मायनिंग बेगिनात बेगीन सुरू करचें म्हूण आयटक ट्रकवाले आनी कामगार मागतात. शारांतल्यान मोर्चो काडून उपरांत कामगार आनी आयटकाच्या फुडाऱ्यांची आझाद मैदानाचेर सभा झाली. मायनिंग लिझांची पावणी करपाक दिवची न्ही अशी मागणी खण वाठारांतल्या कामगारांनी केल्या. बेकायदेशीर मायनिंगा वरवीं बुडिल्ली येणावळ कायदेशीर मार्गान वसूल करची. मायनिंग सुरू करून लोकांचो पोटा पाण्याचो उद्देग सालवार करचो म्हूण लोक मागतात. सद्याक आमचो एकूच नारो आसा, तो म्हणल्यार मायनिंग चालू करात. लिगल मायनिंग जे इलिगल आहा करी नाकात. हे 1-15 दीस हाच्या भितर जरी तर हो प्रश्न मिटाना, आम्ही कायदो कचेरी कोर्ट त्या पळोवचे ना. कोर्ट कितेंय सांगूं जाल्यार आम्ही रस्त्यार येतले आनी आमच्या बरोबर दुसऱ्या लोकांक आम्ही रस्त्यार हाडटले. आमीच न्हय, आमच्या टोटल फॅमिलीक घेवन रस्त्यार येतले. कांय लोक म्हणटा ऑक्शन करात. हे आमकां ऑक्शनींग नाका. ह्यो आमचो टावन टेम आमचो आयज थाराव आसा. आनी त्याच बरोबर सरकारान ताबडतोब जुस्टीस शाह कमिशन रिपोर्ट हाचेर कितें पळय सांगलां, कितें लुकसाण जालां, कितें लुकसाण जावंक ना ते शोध करात. आनी कोणे तर लुकसाण केलां, चोरी केल्याच ताचेर इमिडिएटली एक्शन घेयात कायद्या प्रमाणे. आमी सरकाराक सांगतात तुमच्या लागी आनी विचारतात बी की तुमच्या लागी दुसरो नोकरे दिवपाक गोंयच्या लोकांक गोंयच्या तरुणांक शाश्वत ना. जाल्यार कोणी तरी म्हणटा की मायनिंग काम बंद जावपाक जाय, सारकें ठप्प जावपाक जाय, जाल्यार आमच्यान म्हणपाचें आहा ते अमानुष मनशापण नाचलेले. गोंयचे हीत तांकां नाका, गोंयच्या लोकांचे हीत नाका. गोंयचो लोक किडी कशे मरोंक जाय तशी तांचो येवजण आहा. पर्यटन दिसाच्या मुहूर्तार शेकवाले सरकाराचे शेक धोरणार रस्त्यार देवले. सरकारान धोरण फाटी घेवचे म्हूण शेकवाल्यांनी बिरेस्तारा पणजे मोर्चो काडलो. मोर्चो चर्च स्क्वेरा कडेन आडायलो. मुख्यमंत्र्याक ते मेळपाक शकले ना. तांणी शेक धोरण सरकार आनी पर्यटन खात्याचोय निषेध केला. शेकवाले म्हणटात धोरण चालीक लायल्यार धंदो परवडपाचो ना. नवे धोरणा प्रमाण सरकारान शेकांची फी आनी डिपॉझिटूय वाडयलां. ते शिवाय वेळेची जागेची बंधनां आनी हेर अटी घालून सुरक्षे विशीं कितल्योश्योच गजाली सक्तीच्यो केल्यात. 60,000 सुमार देसपे जातले CCTV घालपाक घालता. आमी बंदूंक घायली ह्या सिजनाक घायली CCTV. नेक्स्ट सिजनाक कितें CCTV व्हरून घराक बसोवपाची? नेक्स्ट सिजनाक आमची गॅरंटी ना. कोणा मेळटली शेकां? तुमी सगळे लॉटरी सिस्टम करून पाड घातला आनी म्हणटा आतां
सीसीटीव्ही बसय बसयता आम्ही ना न्हू बसयता पैसे करून बसयता पण आमकां 10 वर्सांची शेकां दी 10 वर्सांक लायसन्स दी आम्ही मागीर बसता टीव्ही आमकां तुमी आमची शेकां दिवपाक जायना आदली ती कित्याक रिड्यूस केल्यात तुमी आमची कानोळे सोळ शेकां रिड्यूस केल्या कालांगूट 11 शेकां रिड्यूस केल्या कित्याक लागून आम्ही कोणाचे वायट उलयना पूण ही पॉलिसी वायट व्हडला दवरूंक जाय आमचे अशें डिस्कशन कर ऑल स्टेक होल्डर अशें डिस्कशन कर आनी मागीर पॉलिसी काड तुमकां तो सरकाराक जाय जाल्यार एका दिसान पॉलिसी भायर काडपाक जाता एका दिसान सगळ्यो फायली मूव करूंक जाता सो जेन्ना तिसरे 2 दिसांनी परिकार येता त्या दिसा तूं यो आमची फायल घे हातीन सगळ्या स्टेक होल्डरांक आपय आनी आमची हे प्रस्न सुटावे कर. मुरगांव बंदराचेर भायल्यान येवपी कोळसो सध्या 4 आनी 5 नंबर बर्थाचेर देंवोवचो असो अंतरीम आदेश मुंबय हायकोर्टाचे गोंय खंडपिठान दिला. हायकोर्टांनी तात्पुरती वेवस्था करून दिली तरी बर्थ नंबर 10 आनी 11 कोळसो देंवूंक मेळचो म्हूण कोळसो हाडपी कंपन्याचे कोर्टांत यत्न चालल्यात. शुक्रारा प्रकरण परत खंडपिठा मुखार येतलें. इतले मजगतीं एमपीटीचो चेअरमॅन मारा पांडियनान बिरेस्तारा ताकतिकेची बसका घेवन एमपीटीचेर आयिल्ले परिस्थितीची कल्पना कर्मचाऱ्यांक दिल्या. The first thing what we explained was that just about a couple of weeks back, Inor was banned. As a result, what happened that whatever we handled, last year we handled about 29 million tons, and this year so far we handled only about 11 million tons. So there's going to be a huge shortfall in the revenue of the port. And secondly, like coal is another thing which the Pollution Control Board has stopped it. And we have to feed almost about 3,000 people working employees and 4,000 people retired employees. All put together, I have about 7,000 people with me. Plus the medical benefits, other benefits, everything. So like the finance will be totally affected by all this action. Ata sadhya crisis chalo asa mainsa je iron ore band zallo asa. Ani jo kolsa ami handle kartale tohi pollution control board an ata sadhya band kelle aha. Ani ye tar ase situation urat jalyar ami worker trasam pattale amka income na jatalo ani income na jalya pensioner ani workers acho payment thodya महिन्यांनी किंवा थोड्या टायमान आमकां त्रास जातले फायनान्साचो. घेऊ एक व्यावसायिक विसर.